बहुमंगळाचोर पदवीदारा देवा बापा आमच्या राया आनी आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता आमी तुका होगळाप दिता कित्याक तूं देवांचो देव तूं रायांचो राय तूं धनियांचो धनी तूं सर पदवेदार देव तूं जीव देव खरो देव नीज देव जिवंत देव सस्तांच्या सस्तांक तूं एकलोच देव तुजे सारको कोणचो दुसरो देव ना ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय तुका वळखल्या भुरग्यां सांगाता मेळोन सगळो दीस तुजी स्तुती करूंक तुका अर्गां दिवंक तुका महिमा दिवंक तुजें उतर आयकून कुरपा जोडचो अवकाश दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता तशेंच भोव मुगाळा बापा ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान सुम्या आमकां आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन न्हय बोळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान बनी स्वार्था तूं परगट करन ह्या सुवार्थे प्रमाणे जिवंक आनी सदांच आमी तुजी जावन जिवंक तूं आमकां फावो कर हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 ताका सत म्हणटल्यांक हर एकल्यांक सासणीक जिवीत मेळटलें ताका म्हणजे त्याच जेजू क्रिस्ताक सत मानून ताका आयकून ताणें बसयल्लें तें जिवीत जोडूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो कशीं आसात तुमी बरीं आसात वय मू देखून आज आमी आयकूया मोगाळ भाव भयणींनो ह्या पवित्र बायबलांत 2 संतती आसात कितले संतत 2 संतती आसात एक आसा सर्पाची संतत आनी एक आसा देवाची संतत एक आसा कोणाची संतत सर्पाची संतत आनी एक आसा देवाची संतत मोगाळ भावा भयण्यांनो ह्या विशयांत आज आमी आयकूया देवाच्या उतरा मुखांतरच ती सर्पाची संतत कशी ह्या देवाची संतत कशी देवाच्या उतरा मुखांतरच आमी आयकूया रोमांकारांक बरोवन साम पावल म्हणटा अवस्वर 8 ओळ 19 आनी 20 वाच आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदळा उगडापी करीत म्हण सगळी रचना ओढ अत्रेगान राखून आसा आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदळा उगडापी करीत म्हणून सगळी रचना राखून आसा सगळे सृश्टेन आपलो शेवट जोडलो ना जाल्यार सगळ्या सृश्टेन आपलो शेवट जोडलो ना जाल्यार ते तिचे स्वंत कुशे वरवीं न्हय तिच्या स्वंत खुशे वरवीं न्हय बगार तिका तशें काल केल्ल्या देवाच्या कुशे वरवीं ते जाला पळया मोगाळ भावा भयण ह्या संवसारांत पिडा आसा कश्ट आसा दूख आसा निमाणें मरण आसा हें सगळें देवाक कळीत आसा की ना हें सगळें देवाक कळीत आसा म्हणटा आनी हें सगळें देवाचे कुशे प्रमाणे देवाच्या इच्छे प्रमाणे देवान जावंक सोडलां म्हणटा सगळें देवाक कळीत आसा ताका कळीत नासलेलें कांयच ना आतां हाजो गुंडायन आमी नियाळ करीत जाल्यार ह्या संवसाराचो आरंभ कसो जालो आरंभाक कितें घडलें म्हणून आमी इल्लें उगडासा काडीत जें पयिल्लें न्ही गे आतां संवसाराच्या आरंभा विशयांत आमी सगळ्यांक कळीत आसा वय मू आरंभाक देव आसलो वय मू देवान आकाशांनी पृथ्वी रचली मागीर 6 दीस पुरा रचना रचली वय मू ताज्या उपरांत 6व्या दिसा कोणाक रचलें मनशाक रचलें मनशाक रचून मनशाक कितें केलें देवान एदेनाचें एक बाग म्हणून थंय दवरलें आनी देवान ताका एक ल्हानशी आज्ञा दिली वय मू ह्या बागांत आसलेल्या हर एक कारुकाचें फळ तुवें खावीत पूण मोद एकात आसा ता एक कारुकाचें फळ तुवें खावंक नजो केल्ल्या दिसा तुका कितें जातलें तूं मरतलोय म्हणलें पूण आदांक ती आज्ञा कांय भिरांकूळ गंभीरशी दिसोना हर एक कारुकाचें फळ केल्ल्या बरी हें केल्यार कांय जायना म्हणल्या बरी तो जियेलो आनी उपरांत कितें घडलें म्हण तुमकां कळीत आसा आदावन एक सुरे रावचें बरें न्ही म्हणून देवान कितें केलें एक ताज्या बरीची कुशीची एक बोर काडून एक स्त्री रचली ती स्त्री ताका दिली मागीर त्या स्त्रियेन कितें म्हणलें हें पोळ केल्यार कांय जायना हांवें हें केलां आल्या हांव मरोना गे तुंय खा तुंय मरा नाय तिणेंय केलें ताकाय दिलें ताज्या उपरांत मोगाळ भावडीन कितें जालें म्हूण आमकां कळीत आसा देव सादी परी तांकां मेळोवंक आयलो वय मू मेळोवंक येताना आदांव कितें जालो त्या दीस सादी परी ताका देवाक पळोवंक जावना देवाक आयकूंक जावना देवा सांगाता ताका चलोवंक जावना कित्याक आपूण चुकून पडला म्हणल्यार एक भिरांत ताजे भितर आसली देखून तो कितें करता देव येताना लिपोवन बसता आदांव आदांव तूं खंय आसाय म्हणटाना वो लिपोवन बसला मागीर देव विचारता कितें जालें हांवें खावंक नजो म्हणिल्लें पळ तुवें केलें गी म्हणटाना तो कोणाचेर घालता शिदा तो न्ही जाय की 3rd पर्सन तो पयलो सरप मागीर स्त्री तो बिरमतो गुन्यांवा वेडून आसलो न्ही जाल्यार तो म्हणटाळे तुवेंच कर्ण दिल्लें न्ही की त्या स्त्रियेन म्हाका दिलें आनी हांवें केलें म्हणटा असलें सांगता तो खंय फट गजाल गी ती
नाही असले सांगलें ताणें. ताज्या उपरांत आमी आयकता जाल्यार आमी आयकोवया ताज्या उपरांत कितें जाता. उत्पत्तीचो बूक वस्वर 3:14 आमी आयकोवया. तवळ सर्वेस्परा देवान सरपाक म्हळें, हां, तुवें अशें केलें देखून तुवें अशें केलें देखून सर जानवरां सर्व जानवरां आणि मनजाती मध्ये मनजाती मध्ये तू शिराप पडलेलो जावं, तू शिराप पडलेलो जावं. तुझ्या पोटाचेर तू सरतलोय हां, आणि सगळ्या तुझ्या जिवितांत धूळ तू खातलोय. हां, तुझे आणि स्त्रियेमध्ये, तुझे संतती आणि तिचे संततीमध्ये तुझे आणि स्त्रियेमध्ये, तुझे संतती आणि तिचे संततीमध्ये दुस्मान काही हांव घालतलो हांव कितें घालतलो. दुस्मान काही घालतलो. आणि तिची संतत तुझे मस्तक चेंचतली हां, आणि तू तिचे कोटेक खोस मारतलोय. पळया हें सत आदांक समजाना. देव कितें उलयता पळया तो गूंड अर्थ आदांक समजाना. आदां कितें म्हणटा, हे तुजे संततीमध्ये आणि तुझ्या स्त्रियेच्या संततीमध्ये हांव कितें घालतलो. दुस्मान काही घालतलो आणि ती संतत तुझ्या संततेक कितें करतली, कोंस मारतली म्हणटा. आदांक कांय हें सत गुंडायेन तो चिंतूंक वचना, ताका समजाना. एक वेळार देवाची उतरां आमी आयकता ती आमकां गुंडायेन समजना. आमी आयकता आनी चलता. आतां आमी आयकलो आनी चल्लो, ताणें गुंडायेन चिंतूंक वचूना. आतां दीस वेता वेतना कितें जालें, आदांव आनी स्त्री ते जीव घोव बायलां म्हण येतोय, दादलो आनी स्त्री सांगाता जी येतली. आदांवन स्त्रिये लेगीत कितें केलें, एकवट जोडलो. उपरांत ती गर्भेस्त जाली. गर्भेस्त जाताना एका भुरग्याक ती प्रसूत जावचो वेळ येताना मुखार आयकोया कितें जाता. स्त्रियेक ताणें म्हळें, हां, तुझ्या गर्भेस्तपणाचे कश्ट हांव वाडयतलो. वाडयतलो. दुखीन तू भुरग्याक प्रसूत जातली. हां, पूण तुझ्या दादल्याक तू अत्रेकतली हां. आणि तो तुजेर अधिकार चलयतलो. पळया आतां कितें जाता की म्हणल्यार ताणें एक वट जोडलो आनी स्त्री गर्भेस्त जाता येव आनी एका भुरग्याक जल्म दिवची परिस्थिती. आतां हें उतर सरेस्परा देवान आतां तुमी स्त्रियो आसात पळया, तुमकां सांगिल्लें न्हय, हें तिका मात्र सांगिल्लें. एक सांगिल्लें उतार हें, तुज्या गर्भेस्तपणाचे कश्ट हांव कितें करतलो, वाडयतलो म्हणून. आमकां सांगिल्लें न्हय, आतांच्या स्त्रियांक सांगिल्लें न्हय. पळया ही येव गर्भेस्त जावचें तो वेळ, ती परिस्थिती इल्लीशी तुमी गमना हाडा. मेडिकल सायन्स आसा गी, डॉक्टर आसात गी, सासूमाय आसा गी, वैजणी आसा गी, या कोणी म्हणे तिका हेल्प करतली आसात गी. आतां 5 म्हयने 6 म्हयने 8 म्हयने जावन येतना कशें बसाजे, कितें उठाजे, कशें उठाजे, कितें पोत करीजे, खंय एडमीट जाय म्हण हॉस्पिटल आसा गी. पळया कसली परिस्थिती पळया. तिका पयल्या फावटी कोणी हाज्या पयलें कोणी गर्भेस्त जावनात, कोणी बाळंत जावनात. गर्भेस्त जावचें म्हणल्यार कितें, एक भुरग्याक जल्म दिवचें म्हणल्यार कितें, कशें कितें कोणाकी कांयच समजण येना. 9 म्हयने तिका कितें दिजे, खायजे, कशें पोत करीजे, कशें उठाजे, बसाजे, न्हिदाजे, कोणी सांगतले आहा ते कोणी नात. एकलीच आसा, कोणीय तिका सांगतले. आतां तुमी पळया, तुमी भयण्यो भाग्यवंत, आतां भोव भागी म्हण येत तुमी. कितल्यो आस्पत्र्यो आसात, कितल्यो डॉक्टर आसात, बाळंती पोसतेली आसात, नर्स आसात, वेळा वेळार सासूमाय आसा. उठाना काय गो, तशें बसाना काय गो, अळे तें उखलिना काय गो, सांगतले आसात गी नात. तिका कोणी म्हणे सांगतली आसली, कोणी नात मोगाळ बाबडीनो. देखून तिका सांगलें तुज्या गर्भेस्तपणाचे कश्ट हांव कितें करतलो, वाडयतलो म्हणून. आतां आदांव भोव अत्रेगान राखो नासलो. आतां एक भुरगें जल्माता, एक पूत जल्माता आनी म्हजो पूत सरपाची संतत आतां कितें करतलो, चेस्तलो म्हण तो चिंता तो. आतां उपरांत आमकां कळीत आसा तिका एक पूत जल्माता की जल्माना. कोण जल्माता, कांय जल्माता. कांय जल्मातना आतां आदांव कितें चिंता, आतां वो कितें करतलो, सरपाची संतत पुरा कितें करतलो, पुरा नाश करतलो म्हणून तो चिंताना कितें जाता की म्हणल्यार ल्हानशी सरपाची पिलां खंय खंय मेळटात, तो पुरा मारना आसा. कोण, कांय न. सरपाची पिलां मारन खंय सरप मेळटा थंय तो मारता. म्हळ्यार बापायन सांगलेलें आसा, अळे तूं सरपाची संतत पुरो नाश करताय म्हणून. सरपान आमकां कितें केलां, देवा तावन पयस केलां. एक वर्सा तावन कितें केलां, पयस केलां. देखून ओ कांय न सरपाच्या पिलांकी मारता आसा, खंय पळयल्यार पिलां मारता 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 मारन तो इतलो कठोर जालो की तेजें काळी जितलें कठीण जालें की निमाणें तो आपल्या भावाक लेगून मारूंक पडटा. ताच्या जल्माल्ल्या भावाक वरेक तो मारूंक पडटा. आमी आयकोवया ते एक घडीत इल्लेशें आमी आयकोवया. उत्पत्तीचो बूक वस्वर 4:1 थावन आयकोवया. 4:1 वाच. मनशान एवे आपल्या बायले कडेन एकवट केलो आणि ती गर्भेस्त जाली आणि कायनाक प्रसूत जाली. तिणें म्हळें, सर्वेस्पराचे दयेन म्हाका एक चरको भुरगो मेळ्ळो.
त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक ती प्रसूत जाली. हां आबेल गवळी जालो आनी कायन शेतकार. हां थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतल्यो फळ वस्तू सर्वेस्पराक भेटयल्यो. तेच परी आबेलांनी एक प्रथम जनीत बकरो आनी ताची सरब अर्पिली. हां आबेल आनी ताची बेटवणी सर्वेस्पराक मानवाली. पूण कायन आनी ताची बेटवणी ताका मानवाली ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो आनी ताचें तोंड बावलें. हां तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें, हां तूं कित्याक रागार जालाय हां आनी तुजें तोंड कित्याक बावला? तूं जर बरें करशी तुंय कित्याक मानवंक नजो? जर तूं बरें करिनाय पाताक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतलें. तुजेशी आसा ताची ओडणी, पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. हां उपरांत कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हळें, आमी भायर शेताक या. शेतांत उक्त्या जाग्यार ते आसतना कायनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आनी ताका जिवेशी मारलो. पळया कितें जालें पळया. सरपाच्या पिलांक मारन सरपांक मारन तो इतल्या धैर्यादीक जालो की आतां रगत म्हळ्यार ताका रगत पळोवंक कांयच बेजार ना. इतलो कठीण जालो की निमाणें ताच्या भावाक लेगून जिवेशी मारलो. आतां कायनान कितें चिंतल्लें, म्हजो पूत सरपाची संतत कितें करतलो, नाश करतलो म्हण चिंतल्लें. मोगाळ भावडीन पळया ताका 2 पूत आसले. दोनी पूत ह्या वेळार ते गेले. एकूच मेलो वय मू. आतां कायनान आबेला कितें केलें, मारून घालें. आतां मारून घाल्या उपरांत तो मेलो. कांय मेल्ल्या पर्यंत जालो की जावना. ताज्या हातांतलो भायर गेलो की वचोना. खंय गेलो, मागीर एका नोंद म्हळ्यार एका देशाक ताजेर शिराप पडलो. मागीर नोंद म्हळ्यार एका देशाक गेलो. कांय आदां कितें जालें, दोनी पूत आबेली मेलो. आतां कांयनी मेलो. दोगी मेल्ल्या बरी जाले. आतां सरपाची संतत नाश करतलो कोणी आसा गी, ताजें तोंड काबार जालें. देखून आमकां एक एक पोटी देवाचे उदार सत्राय दीत आमी खाय ना बरी जावन वचो म्हणटा. आमी आयकोवया. सॉरी 1 John chapter 3 verse 12 आयकोवया. जो आमचें पयलें 15:3-12 कितें म्हणटा, आमी कायना बरी जायनाये, आमी खाय ना बरी जायनाये. तो सैतानाच्या पक्षेक मेळल्लो, तो सैतानाच्या पक्षेक मेळुल्लो. आपल्या भावाकच ताणे जिवेशी मारलो. आपल्या भावाकच ताणें जिवेशी मारलो. कित्यापासून ताणे भावाक जिवेशी मारलो? ताची कृत्या कोठी. मोगाळ भाव भयणीनो, आज देवाचे उदार तुका आनी म्हाका सत्राय दिता. आमी कोणा बरी जायनाये, आमी खायना बरी जायनाये म्हणटा. पळया, कांयन सरपाची संतत नाश करूंक गेल्लो. निमाणें कितें जालें म्हळ्यार ह्या सरपान, ह्या सैतानान कांयनाकच नाश करून सोडलें. एक एक फुडें आमचे जिणेंत अशें जाता, आमी वायटा फाटल्यान ह्या देवचारा विरोध, सैताना विरोध झुजोंक आमी तयार जाता. निमाणें मोद्यागात आमी सलवता. तो आमकां नाश करूंक मागीर मुखार सरता. आतां आमकां आतां दोनी पूत आसा गी. तो पुती ना, ओ पुती ना. दोगांयकी ताणें होगडयलें. आनी पयल्या फावटी आदावन मरण पळयल्लें. कोणाचें मरण पळयल्लें? ताच्या पुताचें. मरण म्हळ्यार कितें म्हण ताका कळीत ना. एक मनीस मरता म्हळ्यार कितें म्हण कळीत ना. देवान ताका एक उतार सांगलें वय मू. कितें सांगलें? तूं ह्या रुखाचें फळ केल्यार त्या दीस तूं कितें जातलोय? मरतलो म्हूण सांगलें. पूण मरण म्हळ्यार कितें म्हण ताका कळीत नातलें. आपलो मोगासो पूत, देवाक मानलेलो पूत अबेल मरतना ताजें मरण पळोवन ताका उगडास आयलो. ओ देवान त्या दीस सांगलें तूं मरतलोय म्हणून. ओ मरण म्हळ्यार अशें गी. मरण म्हळ्यार अशें जाता गी. ओ मनीस कांय स्वास ना, उलयना, तो न्हिदता गी म्हण ताका त्या दीस पयले दीस कळीत जालें. आमी आयकोवया. कोरिंथांक बरयलें पयलें पत्र 15:50-6 वाच. 1 Corinthians chapter 15 verse 56 वाच. पाताकच मरणाचे कुंस हां आनी नियमशास्त्रच पातकाचे बळ. हां पूण आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्गस्तुती. पळया मोगाळ भाव भयणीनो, हांगा आदां आमकां कितें जाता? मरण येता. म्हणून मरण ताणें पळयलें वय मू. पूण ह्या मरणाचें कारण कितें ताका कळीत जालें. मरणाचें कारण कितें जावन आसा? पाताक जावन आसा मोगाळ भाव भयणीनो. आपल्या पुताचें पाताक, ताजें पाताक, ताका आतां सगळें पाताक उगडास आयलें गी येवना. हांवें देवा विरोध गेलो, म्हजी स्त्री देवा विरोध गेली, म्हजी पत्नी देवा विरोध गेली. मात्र न्हय, म्हजो पूत कांय न्ही देवा विरोध गेलो. देखून आज ताज्या दोळ्या मुखारच पळया कितें कितें घडलें पळया. मरण म्हळ्यार कितें म्हूण ताका कळीत जालें. आतां आमी कांय की दुरसोवंक ना, आदांव की दुरसोवंक ना, ह्या येवे की दुरसोवंक ना. कित्याक म्हळ्यार आमकां देवान रचलें की रचूं ना. आदांवक रचलें कोणें? कांयनाक रचलें कोणें? आबेलाक रचलें कोणें? देवाच्या रचण्यांत कांय म्हणी खोट आसा गी, उणेपण आसा गी. देवान मनशाक रचतना कांय म्हणी चड उणें इल्लो वयर सकयल करून रचला गी? ना मोगाळ भाव भयणीनो.
देवाची सर्व रचना संपूर्ण म्हणटा देवाचे उतरच म्हणटा आमी ऐकूया. द्वितीय नियम ओळ 30 आणि 2 चवथी ओळ आमी ऐकूया. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 32:4 वाच. देवाची सगळी रचना कशी आसात पळया. खडप ताची कृत्या संपूर्ण, खडप आणि ताजी कृत्यां संपूर्ण, सर ताचे वाटो नितीपूर्ण. सर्व ताच्यो वाटो नितीपूर्ण. तो फसय नातलो, तो फसय नसलेलो देव, विश्वासी देव. विश्वासी देव. तो नितीवंत आणि निष्कपट. ताणें दादल्याक रचले वय मू, स्त्रीक रचले वय मू. रचतना काय म्हणे उणेपण आसलें अस्कत काय घाला गी सांगा न्ही. कोणान ते म्हणे काय रचतना उणेपण अस्कत काय ताणें घाल्ली गी. कशें रचल्लें. आपल्या सारक्याचो, आपल्या सैमाचो, आपल्या रुपाचो, आपल्या गुणांचो, आपल्या मनाचो देवान रचूनागी. पळया मोगाळ बाबला आपल्या सारक्याचो आमी पुरा रचला वय मू. आज तर ह्या मनशां थंय खोटेपण कोणें हाडलें, वायट कोणें हाडलें, द्वेश कोणें हाडलो. देवान हाडलो गी. देवान कोणाक म्हणे उणेपण अस्कत काय घाला गी ना. तरी मरण खंय तावन येता, कश्ट खंय तावन आयले, पिडा खंय तावन आयले. पळया जेन्ना आमी देवाचे जावन देवाच्या संततींत आसता आमकां कांय प्रॉब्लेम जायना. जाता गी. पूण जेन्ना आमी देवातावन पयस सरता त्या वेळा आमकां प्रॉब्लेम जावचे. तुमकां एक ल्हानशें घडीत पळया. पावलो आनी सिलास सुवार्ता प्रगट करूंक येतात आमी ऐकूया. धर्मदूताची कृत्यां वस्वर 16 बी वळ वास. ॲक्ट चॅप्टर 16 वास. तशें आसता आं. एक दीस आमी मागण्याचे सुवातेक वेत आसतना पावलो आनी सिलास लीड थंय देरबेंत सुवार्ता प्रगट केली. लिडिया म्हणच्या बहिणीन भावार्थ स्विकार केलो. त्या लिडिया म्हणच्या बहिणीच्या घरा रावंक तेणें आसरो दिलो आनी थंय तावन ते मुखार सरतात. आतां एक दीस सुवार्ता प्रगट करताना मागण्याचे सुवातेक वेत आसतना मागण्याच्या सुवातेक येत आसतना बोलमे सांगतलो बुतू लागलेले एक गुलाम चेडू आमकां वाटेर मेळ्ळें. बोलमे सांगतालें भूत लागलेलें एक चेडू तांकां मेळटा, वाटेर मेळटा. बोलमे सांगून आपल्या धन्यांक ते जायत दुडू जोड दिताले. बोलमे सांगून धन्यांक जायत तें दुडू जोड दितालें. ते चेडू पावलाची आनी आमची पाट धरनच जायले. पळया पावलाची आनी सिलासाची पाट धरणी येता आनी बोब मारीत म्हणा लागले, आनी बोब मारीत म्हणटा ए मनीस परमोन देवाचे सेवक, ते तुमकां सडवणीची वाट प्रगट करतात. मोगाळ भाव भयणीनो हांगा देवचार साक्ष दिता. कोण साक्ष दिता. देवचार साक्ष दिता. पाऊलुक आनी सिलासाक हे कोणाचे मनीस म्हणून परमोन देवाचे सेवक. हे परमोन्नत देवाचे मनीस मोगाळ भाव भयणीनो. देखून आमी मागणें करता पळया. मागणें म्हळ्यार शब्द न्हय, आवाज न्हय. मागणें म्हळ्यार तुज्या आनी म्हजी जिणी जायचे मागणें. मागणें म्हळ्यार मोगाळ भाव भयणीनो मागचें न्हय, आमची वाट विश्वासाची वाट जायची मागणें. आमकां पळयल्ल्या तक्षण मनशान सांगायचे हे कोणाचे मनीस. हे देवाचे मनीस. आज तुमी पळया सुवार्ता प्रगट करताल्यांक देवचारान कसली नांवां दिल्यांत. तो पडकिरो, तो चोर, तो व्यभिचारी असली नांवां आज सुवार्ता प्रगट करताल्यांक लोकां हातावन पडल्यात. कोणें दिल्ली ही नांवां. ही देवचारान दिल्ली. परमोन्नत देवाचे सेवक, खरे सेवक आमी जायनासतना ताका विश्वासी रावनासतना मोगाळ भावा भयणीनो आज देवचारान असली नांवां ह्या संवसारान सुवार्ता प्रगट करताल्यांक थोड्यांक दिल्यांत. पूण पाऊलुक आनी सिलासाक पडलेलें नांव पळया. देवचार खुद्द म्हणटा हे कोणाचे मनीस. हे परमोन्नत देवाचे मनीस. हे परमोन्नत देवाचे पवित्र सेवक. ती पवित्र जिणी, पवित्र साल, निर्दोशी जिणी तांचे तें आसा. आज ह्या प्रमाणे तुका आनी म्हाका देवा ह्या संवसारान वळखायची. हे देवाचे मनीस, ओ देवाचो सेवक, ही भयण देवाची, ओ भाव देवाचो, ओ पूत देवाचो. पळया वो देवसार आसा न्ही एकल्या तावन गेलो मू तो आनेकल्याक धरता की धरिना. गेले जरत ते दर्या दडेर कितें घडलें घडीत तुमकां कळीत आसा मू. एका मनशा थंय देवचार आसलो वय मू. एकलो आसलो की सैन आसलें, व्हडलें सैन आसलें. पूण ते देवचार कितें परतात जेजू लागीं आमकां ह्या मनशा तावन काडूंक ते कांय प्रॉब्लेम करिना. ह्या शहरांतले आमकां भायर धांवडय नाका म्हणटात. आमकां ह्या शहरांत रावाजी. आमकां जायते खोटेपण आणखी करूंक आसा, जायते आत्म्याचो विबाड करूंक आसा म्हण ते म्हणटात. पळया जेजून त्या मनशा तावन काडलें. ते कोणा भितर गेले. दुकरा भितर गेले. एकल्या भितर एकल्या तावन भायर येतना आनेकल्या भितर तो रिगोवंक प्रयत्न करता. आतां जावंक पुरो तूं घरा भवडटांत आसाय, दिंबेर पडोवन मागणें करताय, विश्वासांत आसाय, पूण तुजें भुरगें या बायल अस्कात आसा तो तुजे तावन भायर येता, तिच्या भितर इकता, ताचे भितर इकता. तो खंय जागो सोडिना मोगाळ भाव भयण्यानो. तो एकल्या तावन भायर वताना आनेकल्याच्या भितर येवंक तो प्रयत्न करता. आनी देवान कशें आमकां पवित्रपणान रचलां ते पवित्रपण कितें करूंक प्रयत्न करता तो. ते नाश करूंक ते होगडोवंकचे प्रयत्न तो करयता आमकां.
देखून देव पवित्र तुका नेमका रचतना ताणें पवित्र रचला, संपूर्ण परिपूर्ण कर रचला. कांयच सोबायांत जाणवांत देण्यांत कांयच ताणें आमकां उणें करूंक ना. ह्या संवसारा वरवीं आज आमकां उणेंपण भितर सरलें. देवान आदांक रचतना संपूर्ण परिपूर्ण. देवाचो पयलो पूत आदांव, देवाचो दुसरो पूत जेजू, पूण तिसरो पूत हांव आनी तूं. आदांक ताणें नाडलें की नाडूं ना, जेजूक ताणें नाडलें की नाडूं ना, तुमकां आनी म्हाका नाडटा की नाडिना, आमकां हर एकल्यांक तो नाडता. हांगा देवाचें परिपूर्ण संपूर्णपण ताणें दादल्याकय परिपूर्ण आनी संपूर्ण केलो, स्त्रियेकय परिपूर्ण आनी संपूर्ण ताणें केलो. कांयच उणेंपण ना देवाच्या रचनेंत. देखून आमी खंयच्याय मनशाक दुर्वोंक या दुरसोंक जायना. देखून आज मोगाळ भावा भयण्यानो पळया, आतां आमी खंय सुरवेर खंय आसल्या सर्पाची संतत आनी स्त्रियेची संतत वय मू. आतां खंय आसा संतत? आदांचे दोनीय पूत गेले. दोनीय पूत कितें जालें ताजें? एकलो मरण पावलो, एकलो हातांतलो गेलो. आतां कोण नाश करता? सर्पाची संतत नाश करूंक भायर सरलो. खायन सर्पान खुद्द ताका नाश केले वाटे वयले. ताका ताणें काण सोडलें, बापाय ताणें विंगड कर सोडलें, शिराप पडोवन घेवन एका दुसऱ्या देशाक ताणें धाडलें. आतां कांय खबर ना ही संतत कोण, ही संतत खंय तावन येतली कांय खबर ना. ताच्या उपरांत आतां येवे तावन जल्माल्ले 2 पूत काबार जाले वय मू. उपरांत बायबल आमकां कितें म्हणटा? आदांक सेत जल्मालो म्हणटा. कोण जल्मालो? सेत. आतां सेत जल्मतना परत्यांनी देवाची संतत इल्लीशी दिसून येवंक सुरू जाली. परत्यान सैतानाक एक क्लू मेळटा, ओ संतत कोणा तावन आतां येतली? आतां सेता तावन येतली म्हूण एक क्लू मेळटा ताका. आतां सेत आतां मुखार मुखार वयतना सेताक आनी कोण जल्मता? पेरा जल्मता. पेराक कोण जल्मता? अब्राम जल्मतना परत्यान त्या संततीचो उल्लेख येता बायबलान. आमी आयकुया उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 12 1-3. अब्रामाक सरस्पर देव कितें म्हणटा आमी आयकुया. सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें, तुज्या देशांतलो, तुज्या दैज्य गोत्र्या मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर, आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपजयतलो. तुजे तावन एक व्हड परजा हांव उपजयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. आनी तुजें नांव वर्ते करतलो. तुजें नांव वर्तें करतलो. आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. पळय सरस्पर देव अब्रामाक इतलें व्हडलें आशिर्वाद बसयता वय मू. हें आशिर्वाद बसोवंक कारण कितें देवान ताका? कित्या खातीर? बेश्टें कोणी बसयता की देव आशिर्वाद? तुका आनी म्हाका आशिर्वाद बेश्टें मेळटा की? बेश्टें कोणाक आशिर्वाद मेळना, बेश्टें कोणाक आत्मीक देणी मेळना, बेश्टें कोणाक सर्ग देव उक्तें करिना मोगाळ भाव भयणीनो. अब्रामाक कसलें आशिर्वाद दिवंक कारण कितें आमी पळोवया. उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 22-18 वेळ आमी आयकुया. जेनेसीस चॅप्टर 22:18 हें आशिर्वाद दिवंक कारण कितें पळया. तुवें म्हजी आज्ञा पाळली देखून, तुवें म्हजी आज्ञा पाळली देखून, तुजे संतते वरवीं संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. तुजेर मात्र न्हय, तुज्या संततीचेर मात्र न्हय, सगळ्या राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. कारण कितें? तुवें म्हजी आज्ञा. आज तुजेर आशिर्वाद केदाळा देवून येता. तुज्या संततीचेर आशिर्वाद केदाळा देवून येता. तुज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद केदाळा देवून येता. तुज्या सभेचेर आशिर्वाद केदाळा देवून येता. देवाची आज्ञा तूं आनी हांव पाळतना आमचेर आशिर्वाद देवून येता मोगाळ भाव भयण्यानो. आमी रितीर केल्ल्या वरवीं आमकां आशिर्वाद देवून येना. हांगा आमी प्रिचींग केल्ल्या वरवीं आशिर्वाद देवून येना. दांतलो एक वांटो दिताय जावंक पुरो, दुर्बळ्यांक कुम्म करताय जावंक पुरो, पिडेस्तांची भेट करताय जावंक पुरो, सगळें करताय जावंक पुरो. आशिर्वाद देवून येवची वाट हांगा देव दाखयता. देवाची आज्ञा तूं आनी हांव पाळतना आमचेर कितें देवून येता? तुज्या भुरग्यांची भिरांत आसा गी मागीर? तुज्या संततीची भिरांत आसा गी तुका? ना मोगाळ भावा भयण्यानो. कितल्या फावटी बायबलांत आमी अब्रामा विशयांत आसतना तें वस, हें कर, तें सांग, तें सोड, तें धर म्हणटाना ताणें ना म्हणलां गी. कित्याक म्हणून विचारलां गी. एक सवाल म्हणी केलां गी. एक सवाल वर एकी करूंक ना. कित्याक? थंयच 15-17 आमी आयकुया. आतां कसले आज्ञा पाळ्ळी ताणें तें म्हणटा. 15-17 आमी आयकुया. सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार तावन दुसरे फावटी अब्रामाक उलो करून म्हळें. पळय, एक फावटी ताका उलो केल्लो आमी थोडो आयकले. आतां दुसऱ्या फावटी परत्यान एक दर्शनांत उलो करता.
म्हजेच नांवान हांव सोपत दिता म्हज्याच नांवान हांव सपूत दिता अशें उलयता सर्वेस्पर. अशें उलयता सरेस्पर. तुवें हें केलें देखून तुवें हें केलें देखून पळया कितें केलें सांगता देव तें सांगता. आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटी सरलो नाय आनी देखून तुज्या एकल्याच पुताक इसाकाक म्हाका भेटोवंक तूं पाटी सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. आनी मोलबा वयल्या नेकेत्रां बरी आनी दर्याचे वेळेर आसलेले रेंवे परी तुजी संतत हांव वाडयतलो. पळय आनी कित्या खातीर आशिर्वाद कित्या खातीर ताजी आजना पाळ्ळें देखून देवान कितें कर म्हणून सांगिल्लें तें करूंक तो फाटीं सरलो ना देखून मोगाळ भाव भयणानो. पळया देव आमच्या लागीं हर एका घडी म्हणलेले बरें उलयता की उलयना हर एक घडी उलयता पूण आमकां जायत्या पडे तें आयकना मोगाळ भाव भयणानो. कितलीं वर्सां जालीं देव उलयता आसा पूण आमकां आयकना. देव तुज्या लागीं कितले वर्सां उलयते आसा त्या भावा मुखांतर त्या भयणी मुखांतर ह्या सेवका मुखांतर ह्या उतरा मुखांतर पवित्र पुस्तका मुखांतर उलयता की उलयना. हर एक घडी देव आमकां उलयते आसता पूण आमकां आयकोवचें मात्र उणें. केदळा आयकता पळय ह्या मोगाळ भाव भयणीनो तेदळा आमचें जिवीत कितें जाता बदलाता. देव कितें सांगता तें करतना आजना पाळतना आशिर्वादा खातीर आमी मागची गरज ना. तुमी जायत्या पटी बायबलांत वाचला न्ही की देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक सर्व आत्मीक देणी वतून दादोशी केलां. खंय कसली देणी आत्मीक देणी वतून ताणें दादोशी केलां. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यारच तें एक आशिर्वाद मोगाळ भाव भयणानो. हां आज तुमी पळयतात धर्माच्या एकवटांत जायतो लोक आसा संवसारी रितीन जायतो लोक संवसाराच्या एकवटांत रावन संतोश भोगूंक प्रयत्न करते आसा. पूण क्रिस्ताच्या एकवटांत येताना आमकां कितें आसा आशिर्वादां आसात. हांगा अब्राहम देवाची आज्ञा पाळता. तो खालतो जाता भोळो जाता सादो जाता देवाच्या उतरा मुखांतर. अब्राहमाची ग्रेस्त काय आमच्या बरें तुमी आयकलां मू भांगार आनी रुपे तो कितें करून दवरतलो खंय रास घाल दवरतलो. संवसारांतले राय येवन ताका बापा म्हणून पांयांक पडतले. तसली ग्रेस्त काय ताच्या घराच 318 जाण काम करतले आसतात पळय नॉर्मल मनीस न्ही सैनीक हर एक झुजारी ते. तसलो अब्राहम इतलो बलिश्ट बोलादीक ग्रेस्त काय ते बोलादीक पूण सरेस्परा मुखार एक सादो भोळो कितेंय सांगल्यार आयकोवचें तसलो फळचें तसलो देखून सरेस्पर देव ताका कितें करता आशिर्वाद बेसावां देखून मोगाळ भाव भयणीनो पळया आतां सरेस्परा देवान आदामाक सांगलें तुजी संतत स्त्रियेची संतत आणखी जीव आसा की ना आणखी हांगा जीव आसा. आमी आयकोवया थंय निमाणे आनी एक प्रवाद आमकां आयकूंक मेळटा. उत्पत्तीचो बूक वर 40 आनी 9 वळ 15 आनी 16 आमी आयकोवया न्ही 16 आनी 18 वाच. जेनेसीस चॅप्टर 49 16 आनी 18 वाच. दान आपल्या लोकाचो मनसुबेदार दान आपल्या लोकाचो मनसुबेदार इस्रायलाच्या हेर कुळया भशेन जावं दान रस्त्या देगेच्या सोरपा परी वाटे वयल्या आग्या परी जो गोड्यांचे कोटेक कोंस मारता आनी सवार पाटीस परतता सर्वेस्परा तूं दिताय ते सोडवणेक हांव आशेवन आसा. पळया मोगाळ बाबडीनो परत्यान हांगा ते कोंच मारच्या विशयांत त्या संतती विशयांत हांगा उल्लेख आसा गी ना परत्यान आसा. ती संतत इलिली आमकां दिसूनच येता पवित्र बायबलांत. पूण मोगाळ बाबडीनो आमी सुरूतान पळोवन आयल्यार सैतान ह्या संततीक नाश करूंक तो पळोवनूच आसा गी ना. कोणा मुखांतर ताका सैतानाक एक क्लियर दर्शन ना ती कोण संतत खंय तावन येता म्हणून. देखून तो पयलें तावनूच कायनाच्या फाटल्यान पडलो. कायना तावन सगळ्यांच्या फाटल्यान तो पडला की पडोना आजी पडोनूच आसा ती संतत नाश करूंक. देखून हांगा एक क्लू परत्यान सैतानाक मेळटा परत्यान एक क्लू मेळटा. पूण देव कितें म्हणटा पळय ह्या रोमांकारांक बरो 9 16 20 वळ आमी ताका विश्वासी जाताना पात्यणेचे जाताना ते सैतानाची खोट्याची काम आमच्या पांयां तळगाल मस्तीतलो म्हणटा देव. तोळ समाधानाचो देव सैतानाक बेगीनच तुमच्या पांयां तळा घाल मस्तीतलो. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सोबे आसूं. हांगा सारकें चीत दिया तो कोणाच्या पांयां तळा घाल मस्तीतलो. पावलो म्हणटा की म्हज्या पांयां तळा म्हणटा की कोणाच्या पांयां तळा आमच्या म्हज्या म्हणटा आमच्या म्हणटा ताज्या पांयां तळा न्ही कोणाच्या पांयां तळा न्ही. आमीच ताका मस्तूंक आसा. कोणें मस्तूंक आसा आमीच ताका मस्तूंक आसा. आमकां तो देवातान पयस करतना
देवातावन पयस करूंक पळयतना हे समाधान ताणें लुटूंक येतना कोणें ताका पयस करीची आमीच ताका पयस करीची कोणेंय आमचें तें आसलो कोणें दुसऱ्यान पयस करूंक जायना म्हजें तें आसलो कोणें भायर घालीची हांवेंच भायर घालीची हांवेंच पयस करीची हांवेंच मस्तीचे पावलो म्हणटा म्हज्या पांयां बेला घाल तुमच्याच पांयां बेला घालता म्हणटा आनी एकच वाट मोगाळ भावबणीनो हें देवाचें उतर आमी आयकता सत मानता त्या प्रमाणे जी येतना आमी देवाच्या संततींत आसता आमी देवाच्या भुरग्यांत आसता आनी ताणें आमकां दोसूंक ताणें आमकां वायट करूंक जायना आज पळया कितल्या लोकांक ताणें ताच्या मुठी भितर घालून घेतलां पळया बायलो संवसार बायले जिगीमिगी दाखोवन हें कशें देवातावन देवाच्या संतती जावन ताणें ताका पयस करून दवरलां पळया आजी पुरा कामां तो करनासा पूण मोगाळ भावा भयणीनो हांगा स्त्रीची संतत या सर्पाची संतत म्हूण सांगून येताना कोणाक तें भासयल्लें पळया तांकां तें फावो जावना म्हणटा देवाचें उतर कित्याक फावो जावना कोणाक तें भासयल्लें पळया तें भावार्थांत रावना म्हणटा हेब्रेयांक बरयलें 15 स्वर 11 दुसरी ओळ आमी आयकुया भावार्था वरवीं आमचे पुर्वज देवाक मानवाल्ले भावार्था वरवीं आमचे पुर्वज देवाक मानवाले देवान आपल्या उतरा वरवीं ही पृथ्वी रचली भावार्था वरवीं ते देवाक मानवाले जाल्यार हे चुकोवन पडले की पडोनात ते चुकोवन पडले मोगाळ भावबडीनो आदावांत हांव आब्रामांत हांव कितले भावार्थी आसले पळय हे हर एक भावार्थी चुकोवन पडल्या ती पडोनात हे हर एकले चुकोवन पडले देखून देवाची एक योजना आसा पळय कंप्लीट करूंक कोणा वरवीं जावना कोणाय की तुमी सगळ्या पवित्र बायबलांत पळया चुकोवन पडनातलो कोणी म्हणी आसा की ना ते योजन पूर्ण करूंक जावना तातूंच वळ 30 आनी 9 आमी आयकुया 39 वास आनी समेस्तांनी आपल्या भावार्था वरवीं देवातावन केदी वरती शिफारस जोडली ना पळया देवातावन जैती व्हडली शिफारस ताणी जोडली जाल्यार तरी देवान बसयल्ले तांकां मेळ्ळे ना देवान बसयले तांकां फावो जावना कित्याक ते भावार्थांत आसले जाल्यार ते चुकोवन पडले पवित्र आत्मा तांकां चलयतलो जाल्यार ते चुकोवन पडले आतां तुमी सांगा ह्या संवसारांत चुकोवन पडनातलो कोणी आसा गी देवाचे उतराचो म्हणटा न्ही गी उपदेशकाचो बूक स्वर 7:20 ओळ कितें म्हणटा उपदेशक 7:20 ओळ कितें म्हणटा केदींच पाता करी नासता केदींच पाताक करी नासतना फकत बरें करूंक सक्य तितलो प्रामाणीक मनीस फकत बरें करूंक सक्य तितलो प्रामाणीक मनीस पृथ्वीर कोणूच ना पृथ्वेंत कोणी कोणूच ना भावार्थ्या मध्ये ना भावार्थी म्हणले चुकोवन पडले पवित्र आत्मा देवान दिल्लो तेय चुकोवन पडले पावलू सांगता की सांगा ना पावलू चुकोवन पडला म्हणटा वळखता की वळखाना कितें बरें करूंक जाय तें हांव करिना कितें करूंक नजो म्हण चिंता तेंचें म्हजें तें जाता म्हणून आमचें तें अशें घडटा की घडना स्वाभावीक तें कोणी आसा पळय आमी देवाचें तर आयकून हें आनी करिना म्हणून आमी चिंता पळय तेंच करूंक परत्यान परत्यान आमकां ते भितरल्यान एक ताळो आयकता तेंच कर म्हणून पावलू खुद्द म्हणटा म्हाका तशेंच जाता म्हणून तोय वळखता देखून ह्या सगळ्या संवसारांत कोणी पाता करिनासतना रावल्लो कोणी खंयचेंय करना जाल्यार आमी हाज्या पयलीं फुडें सांगलां न्ही आमी व्हडल्या व्हडल्या पात्रांक आदलोवन पडटा की व्हडल्या व्हडल्या खडपांक वचून आदलोवन पडटा की ल्हानशा पात्रांत ती आमी करना ल्हानशा व्हडले व्हडले आमी कांय करिना जावंक पुरो ल्हानशे केवडी चिंतनान लेगून वय मू देखून पाद्र्यापान आमकां एक बरो अवकाश करून दिला वय मू आतां विनवणेचें मागणें आनी तातूंत एक खाकुळत मागूंक आमकां अवकाश करून दिला गे दिवना खाकुळत मागूंक चिंतनांनी करनांनी शब्दांनी केल्ली ल्हानशी पत्कां देवाचें उतर म्हणटा न्ही की सबार संगतीन आमी सक्कडी चुकोवन पडटा पूण उलोवण्यांत केदींच चुकोवन पडना तो एक संपूर्ण मनीस सय आपली सगळी कोट तो दामून धरूंक पळया म्हाकाय हें जायना हांगा देवाचें तो दितना हांवें चुकोवन पडटा उलोवण्यांत देखून बायबली सांगता न्ही की आयकोवच्यान कितें जायची सुटसुडीत जायची उलोवच्यान कितें जायची तुमी आयकतात गी आयकून आसात गी एक फावटी एकल्यान विचारलें खंय तेरी बीबी तेरे को सुनती है तेरी बात सुनती है ताने म्हणलें जिस दिन से मैं शादी हो गया है ना उस दिन से आज तक हर एक बात सुनती है मैं जो कुछ भी बोलता हूँ हर एक बात सुनती है मानती नहीं वो अलग बात है सुनती जरूर है मानती नहीं वो अलग बात है आमगे आयकता वय मोगाळ भाव भयणानो पूण हें देवाचें उतर आमी चड आनी चड आयकल्यार पावना त्या उतरा प्रमाणे आमी कितें करचें जिवीत बांदून हाडची ताजी आजना पाळतना आमचेर कितें आसा आशिर्वाद आसात बेसांव आसात मोगाळ भाव भयणानो देखून पळय आमी हडोन एक उतार आयकलें आमी कितें आयकलें अब्रामाक सरस्परा देवान एक आशिर्वाद बसयल्ले वय मू ते आशिर्वाद कसले परत्यान आमी आयकुया उत्पत्ती स्वर 22 ओळ 15 ते 17 परत्यान आमी आयकुया
22, 15 to 17. सर्वेस्पराच्या दुतान सरकार तावन दुसरे फावटी अब्रामा उलो करून म्हळे आ, मुजेस नांवान हांव सोपोत दिता अशें उलयता सर्वेस्पर आ. तुवें हें केलें देखून मला म्हणजे आजना पाळले देखून तुवें केले देखून आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं पाटी सरलो नाय देखून एकल्याच पुताक भेटोवंक लेगून तूं पाटी सरलो नाही देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी मोलबा वयल्यान एक कित्रा परी मळबा वयल्यान केतरा परी आनी दर्याचे वेळेर आसलेले रेवे परी आणि दर्याच्या वेळार असलेल्या रेवे परी तुजी संतत हांव वाडयतलो हांगा 2 आशीर्वादां तो बसयता अब्रामा कितली आशीर्वादां एक आत्मीक आशीर्वाद सर्गीचे आशीर्वाद बसयता आणि एक भुमीचे आशीर्वाद भौतिक आशीर्वाद तो बसयता 2 आशीर्वादां बसयता एक मळबाच्या नेकेत्रां बरी आणि एक भुमीच्या रेवे बरी 2 आशीर्वादां भौतिक आणि आत्मीक आता हे आत्मीक आशीर्वाद कोणाक मेळटा हे इजाकाक आनी ताज्या इजाकाक मेळटा आमी आयकुया उत्पत्तीचो बुक अवस्वर 20 आणि 6:4 हे आत्मीक आशीर्वाद सर्गीचे आशीर्वाद कोणाक बसयता आमी पळोवया जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 4 वाच मोलबाच्या नेकेत्रा परी मळबाच्या नेकेत्रां बरी तुजी संतत हांव वाडयतलो तुजी संतत हांव वाडयतलो आनी वो देश हांव तांकां दितलो आता मळबाच्या नेकेत्रां बरी म्हणजे सर्गींचे आशीर्वादां आत्मीक आशीर्वादां सरेस्वर देव कोणाक बसयता इजाकाक जो आत्म्या प्रमाणे जियेल्ल्या पुताक तातूं हेडिंग वाच इसाक गेरारांत वस्ती करता इजाक गेरारांत असताना गेरारांत वस्ती करताना थंयसर सरेस्पर देव आत्मीक आशीर्वादां सर्गीचे आशीर्वादां कोणाक बसयता इजाकाक आत्म्या प्रमाणे जियेल्ल्या पुताक मोगाळ भाव भयणानो आता दर्याच्या रेवेच्या खणा बरी एक भुमीचे आशीर्वाद दिल्ले ते आशीर्वाद तो जाकोबाक बसयता आमी आयकुया उत्पत्तीचो बुक अवस्वर 20 आणि 8 14 वळ वाच जेनेसिस चॅप्टर 28 वर्स 14 वाच धरणीर असलेले धुळीच्या कणा परी धरणीर आसलेल्या धुळीच्या खणा परी तुजी संतत वाडतली तुजी संतत वाडतली आनी तूं अस्तमतेक आनी उदेंतेक उत्तरेक आनी दक्षिणेक विस्तारतलो अस्तंतेक उदेक उत्तरा आमी म्हणटा न्ही गे दक्षिणा पूर्व पश्चिमा चारी कुशिल्यांनी विस्तारतले आनी तुजे संतती उदेशी संवसाराच्या सर कुळयांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो पळया आत्मीक आशीर्वादां कोणाक बसयली इजाकाक आनी भौतीक आशीर्वादां कोणाक बसयली जाकोबाक देखून तुमी जाकोबा विशयांत जाणात न्ही गे आवयच्या गर्भांत आसतनाच ताका संवसाराची आशा कोणाक जाकोबाक आवयच्या गर्भांत आसतनाच ताका संवसाराची आशा आसली तुमी जाणात न्ही गे जवळे पोत्ते वय मू एसाव आनी जाकोब गर्भांतल्यान भायर येतना पयलो कोण भायर येवंक आसलो निजायकी इजाक आसलो ताजो पांयदन कोण भायर येता ताजे उपरांत पळय ताका संवसाराचीच आशा तो दांतलो एक वांटो दिताना जाकोबाक अशें म्हणटा तूं म्हाका वाटेर राखशी जाल्यार म्हाका उंडो दिशी जाल्यार न्हेसोंक वस्तू दिशी जाल्यार मात्र दिता म्हणटा एक वांटो नाल्यार दिना म्हणटा तो संवसाराचोच गुलाम संवसाराचीच आशेन तो आसलो देखून जेजू क्रिस्ताच्या जल्मा वेळार देवदूताने खबर दिल्ली कोणाच्या संततीचेर तो राजवडकी चलयतलो जाकोबाच्या संततीचेर तो कितें करतलो राजवडकी चलयतलो कित्याक जाकोबाची संतत संवसाराक आशिल्ली मोगाळ भाव भयणीनो त्या आशेन तावन सोडोवंक त्या गुलामपणान तावन सोडोवंक त्या संततीचेर राजवडकी चलयता म्हणटा आनी तुमी जाणात न्ही की जाकोबान खंय केल्यार चिटींगच केल्लें वय की न्ही ताणें चिटींग केल्लें बायबलांत आपल्या भावाक एसावाक कितें केल्लें चिटींग केल्लें मागीर लाबानाच्या घरा थंय कामाक लावता मावळ्या घरा थंय ताणें कितें बरें केलां गी थंय ताणें चिटींगच केलें गेल्ल्या पुरा कडेन चिटींगच ताणें केल्लें पूण निमाणें एक पटी देवाचें दर्शन जाता देवदूता कडेन झगडता उपरांत हें जाकोब म्हणचें नांवूच तुका नाका बा तें चिटार म्हणचें नांव काड आनी कितें म्हणटा नांव कितें करता बदलिता इज्रायल म्हणल्यार कितें नितळ मोनाचो नतानायला बरी नितळ नतानायल येतनांचो ताका पळोवन जेजू कितें म्हणटा पळया हो एक शीस म्हणना हो एक प्रिचर म्हणना हो एक ब्रदर म्हणना हो एक कांय सांगना मोन पळयता देव तूं ब्रदर गी प्रिचर गी आनी तूं कितें विश्वासी गी देव तें पळयना देवान कितें पळोवचें मोन पळोवचें मोगाळ भाव आमी म्हणटाली मोन मोजे नितळ कर चिंताप मोजे निर्मळ कर काळीज मोजे कालतें कर जिवीत मोजे बोळें कर काळीज मोजे कालतें कर जिवीत मोजे बोळें कर मनशान मरच्या पयलें ह्यो संवसार सोडच्या पयलें 3 जाग्यार जरूर वचून येचें कितल्या जाग्यार 3 जाग्यार पयलें वचाचें हॉस्पिटलांत खंय वचाचें
आस्पत्रेंत हॉस्पिटल तुमी पळया आं एक कॅन्सर हॉस्पिटलांत वसा वय मू जाता गी पळोवंक आं एकल्याचो हात कुसला एकल्याचो पांय कुसला एकल्याचो दोळो कुसला कुसोन कुसोन वचोन आसा मनीस वळवळे ते आटे बिटे पळोवंक जाता गी त्या आस्पत्रेंत गेल्यार कॅन्सर पेशंटा मदें तुवें उबें रावल्यार तुका कळटा ही भलायकी म्हणलेले कितल्या व्हडले आशिर्वाद म्हणून मोगाळ भाव भयण्यानो ही भलायकी आसा पळया कितल्या व्हडले आशिर्वाद म्हणून आमकां थंयसर कळटा आमी हांगा बसून आसा पळया आमकां कळना हे पयशे आमकां राखूंक शकतात गी तुमी पळया थोडी कॅन्सर थोड्यांक कॅन्सर पिडा येता पयशे वरवीं ती पिडा बरी पूण देवाच्या कृपे वरवीं मात्र पिडा बरी जाता मोगाळ भाव भयण्यानो हांगा जायत्यांनी तुमी साक्ष आयकलात वय मू ती देवाच्या कृपेन बरी जाला पयशा वरवीं बरी जावना देखून आमी खंयसर वसाची एक पावटी आस्पत्रेक गेल्यार तुका भलायकी म्हणलेलें कितलें व्हडलें आशिर्वाद आज देवान तुका आनी म्हाका दिला आमकां कळीत जाता दुसरो जागो खंय गी म्हणल्यार आमी जैलांत एक फावटी म्हणी वचोन येयची खंय वसाची जैलांत गेल्यार तुका एक आजादी स्वतंत्र म्हणल्यार कितें म्हण कळीत जाता तुमी जाणात न्ही गी आतां आमचो कर्नाटकाचो व्हडलो हिरो आसा वय मू वय गी न्ही आतां तो जैलांत आसा गी ना ताजे लागीं कांय रेस्क्या म्हणना कितले करोड आसात पूण ताका वचोन पळयल्यार आज आमी स्वतंत्र आसा देवान आमकां स्वतंत्र भायर सोडलां पळया कितले बरे आमी आसा पळया त्या जैलांत आसल्या लेगीत तुमी वचोन विचारा ताजी स्थिती आयका तुका देवान एक स्वतंत्र सोडलां तूं भोवून तुज्या कुशेन तुज्या मर्जेन वचोन आसाय खुशी वयगी न्ही जैलांत रावल्यार तुवें एक वॉशरुमाक वयच्या वरेक तुज्या कुशे प्रमाणे वचोंक जायना तो टायमींग आसा त्या टायमिंगार तुवें वचाची तुजी खुशी करूंक ना थंय तुजे कुशे प्रकार कोणा लागीं फोनार उलोवंक ना तुजे कुशे प्रकार कोणेंय दिल्लें तुवें पट्टा जेवंक ना खावंक ना त्या वेळार आमकां कळटा आमकां कितलें एका देवान स्वतंत्र सोडलां कितले बरे आशिर्वाद घाला म्हणून तिसरो जागो आमी एक पावटी म्हणी सिमित्रेक वचोन येयची कोणाचे म्हणे मरणाक वसाचीच कित्याक वसाची सिमित्रेन कितें आमकां कळटा एक थोड्यांक पळया वो म्हणटलो न्ही की हांव आसल्यार मात जाता हांव ना जाल्यार जायना म्हणल्यार ते न्हिदला ती न्हिदोनात ताका अवकाश आसा गी आतां तुका आनी म्हाका कितलो बरो करचो अवकाश आसा पळया मोगाळ भाव भयण्यानो थंय पळया म्हाका सिमित्रेन गेल्यार थोड्यांनी उलयलो उडास ह्यो सांगतलो तुका पळयता तुका सोडिना म्हणलो थंय न्हिदला आज आम्हाला मात जाता नाल्यार जायना म्हजो जागो तुका सोडिना वचोंक म्हणलो थंय न्हिदला तेजो जागो कोण निना राखतलोच ह्या वरवीं तुका कळटा ताका अवकाश ना तुका आनी म्हाका अवकाश आसा तुमी आतां वर्साच्या निमाणे घडी आयल्यात वय मू तुमी चिंता कितले जाण मरण पावले तुमच्या गमनाक आसा गी ना आसा मू तांकां अवकाश आसा गी मन बदलिता जिणी बदलिता एक रेतेर करता म्हणल्यार अवकाश आसा गी पूण आमकां अवकाश आसा हे सिमित्रेन गेल्यार मरणाक गेल्यार मात्र तुका आनी म्हाका कळटा देखून 3 जाग्यांनी जरूर वचोन येयची खंय एक हॉस्पिटलाक वच भलायकी म्हणलेलें कसले आशिर्वाद म्हण तुका कळटा जैलाक वच तुका स्वतंत्र म्हळ्यार कितें म्हण कळटा सिमित्रेक वच जीव आसा एक अवकाश तुका देवान दिला म्हण कळटा की कळना एक फावटी एक कावळो उबन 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 एक चिडयाघरांत वचोन पावलो चिडयाघर म्हळ्यार समजता मू ते मैसूर आसा न्ही चिडयाघर पक्षीधामा म्हणटा वय मू कावळो उडोवन उडोवन गेलो चिडयाधामा भितर गेलो वेताना ताका पयलो कीर पळोवंक मेळ्ळो कीर सोबीत न्ही कीर पुरा ग्रीन ग्रीन बरी पाकां आनी कोक्को कशी आसता तांबडी बारीक खुशी जाले मागीर आनी एक पारव्याक पळयलें पारव्याक पळयता पारवो धवो धवो दुदा बरी वय मू आनी बोंच तांबडे दोळे कितलो सोबीत न्ही गे पारवो तेजी सबाय पळयली मागीर नविलाक पळयतना सगळ्या संवसारांत कितले कल्लार आसात नविला भितर आसा गिनात पूर आसा तें ताजी सबाय पळयली अशें एक एकच पळयते वेताना अशें लो उदक पियेता म्हण इशीन आयलो उदक पियेतना ताका हारसो दिसलो हारशांत आपणाचे मुस्कार पळयले आपणाक पळयतना दवो न्ही गे कावळो बोंची तावन धरन दोळे धरन पांयाचे नाक्षे पर्यंत कावळो कसो आसा देवा कितलो दुर्स आलो न्ही ताका इतलो कीर तितलो सोबीत पारवो तितलो दुदा बरी दवो आनी नविलाक पुरो संवसारांतले काडला कल्लार रंग आनी म्हाका सोम्या असलो खाळो करून कित्यार असलाय मागीर देवाक दुर्सोन घेवन देवान ताका सांगलें हळे वोस आतां तांचे लागीं पुरो जाणां लागीं इल्लें विसारन उलोवन पळय तो बरो ग्रीन आसा तो कांय कुशेंत आसा गी नविलू सोबीत दिसता तें कुशेंत आसा गी पारवो धवो आसा कुशेंत आसा गी म्हण इल्लें विसान पळय म्हणून तो वेता मागीर पयलें किरा लागीं गेलो बाबा हळे देवान तुका इतलें सोबीत केलां हांव असो काळो तूं खुशी आसाय गी
तो म्हणटा देवाक अर्गां दी तूं काळो. म्हज्या बरी तूं सोबीत जाल्ली आनी म्हज्या बरी बरो तुजो आवाज आसलो जाल्यार तुका मनीस सोडिना. मनीस कितें करता, धरता आनी तो म्हणटा म्हजो आवाज आयकला कडेन लोक धांवता. कावळो बोमता लोक कितें करता, धांवता. आतां तशेंच नविला लागीं वेता, पारव्या लागीं वेता. तो म्हणटा देवाक अर्गां दी तूं स्वतंत्र आसाय, तूं आझाद आसाय. तुवें खंय गेल्यार जिवंक जाता, खंय गेल्यार रावोंक जाता. आमकां तशें न्ही, आमकां धरतात आनी कितें करतात. सृश्टेन ती, ह्या देवाच्या सृश्टेन ती, ह्या मनजातीन ती तुमकां वय म्हण बघताय बघा ना. पळया देवाक अर्गां दी असो म्हाका काळो केल्लोय जाल्यार हे आशिर्वाद आज तुका आनी म्हाका हे आशिर्वादच मोगाळ बाबडीनो. आमचेर जायती आशिर्वादां देवान ओतल्यांत. आमकां एक फावटी आमी चिंतिना तें तूं कितें म्हणटात न्ही, डीप आमी चिंतिना. कितल्या फावटी पाद्र्याबान सांगलां तूं युनीक, तुज्या बरी कोणूच कोणीय ना, आमच्या बरी कोणीय ना. देवान म्हाका देवा बरीच म्हाका रचला म्हणून हांवें कितले संतोष भोगूंक आसा. देखून खाली इसाकाचेर आशिर्वाद न्ही, खाली कोणाचेर जाकोबाचेर आशिर्वाद न्ही. आमकां आशिर्वादाने बेसावांनी भरलांगी भरूं ना. आमकां कळनात. हांगा येवन देवाचें उतर आयकताना तो पळयतात आमच्या मतीक उजवाड दितना आमकां कळटा कितलो आशिर्वादाने आमकां भरला म्हण. कळटा की कळना. देखून मुखार आमी आयकुया गलातकारांक बरोवन सांत पावल म्हणटा. पळया ह्या दोन संतती विशयांत सारकें आतां सांत पावल नव्या स्थलांत उल्लेख करता. आमी आयकुया गलातकारांक बरयलें पत्र वा स्वर 4:20 आनी 4 तो 20 आनी 8 पर्यंत आमी आयकुया. गलिशियन चॅप्टर 4:24 to 28 आमी आयकुया. हे संगतींत एक प्रतिरूप 8 आपूण आसा. ही दोगां 2 सल्ल्याची रुपां. पोरनो सल्लो आनी नवे सल्लो वय मू. आतां जेजून तुमकां सांगलें तुमी आयकलां न्ही. एकल्याची ह्या दोगांची साक्षी जायची म्हणला वय मू. एक ह्या दोग साक्षी जायचे म्हणला वय मू. हे साक्षी कोण, पोरनो सल्लो आनी नवो सल्लो. हे 2 साक्षी दितात जाल्यार आमकां न्याय करी येता म्हणून. हां 2 साक्षी 2 सल्ले. हां सिनाई पर्वता वयर केल्ल्या सल्ल्याचे रूप आगर. हां सिनाय पर्वता वयर देवान नियमान दिल्ले वय मू. ताजें रूप आगर. त्या इस्रायल परजे खातीर तें केल्लें, आमच्या खातीर न्हय. तें नियम आमकां दिल्यात न्ही, ते आमकां न्ही, इस्रायल परजेक दिल्ली. सोडया. हां गुलामपणी आसा जायी जाल्ल्या भुरग्याक जल्म दितालेचे रूप. हां ते रूप गुलामपणांत आसलेल्या हागारान भुरग्याक जल्म दिल्याचें रूप तें. आर्बिस्तानांतलो सिनाई पर्वत म्हळ्यार आतांचे जेरुजलेम शहर. हां हे आपल्या भुरग्या सवें आतां गुलामपणांत आसा. आसा की ना. ह्या इस्रायलांत ग्रेस्के आसा, दुडू आसा, डॉलर आसा. देवाची वळख जाला की तांकां आणखी जावना. आणखी त्या कुरड्यापणांत आसात. देवसरान मोना तांची कितें केल्यांत, कुरडी करून दवरल्यांत मोगाळ भाव भयणीनो. तांकां सुटका ना. हां मुखार वाचया. हां पूण सर्गींचे जेरुजलेम म्हळ्यार स्वतंत्र स्त्री. पळया स्वतंत्र स्त्री, सर्गीचें जेरुजलेम म्हळ्यार स्वतंत्र स्त्री. ते शहर आमची आवय. हां तें शहर आमची आवय. पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा. हां संतोष पावतो वान स्त्रिये हां. एकी भुरग्याक जल्म दिवंक नातल्ले. उल्हासाची हाक मार येनो नेनासलेले. कित्याक दादले सांगाता जियेतले स्त्रिये प्रास, दादल्यान सोडलेले भुरगीं चड. तुमी भावा भयणीनो इसाका बरी बसवणेचो फळ जावन जल्मल्यात. हां तरी पूण जसे तवळ सैंबा प्रमाणे जल्मल्लो पूत आत्म्या प्रमाणे जल्मल्ल्या पुताक दग दितालो, हां. तशें आतांय घडता. हाज्या पयलें बाबा रिक्सानान एका शिकोवण्यान सांगला वय मू. सैंबा प्रमाणे कोण जिवन आसात पळया ती आत्म्या प्रमाणे जियेतल्यांक आजुनूय दसून आसात की नात. दसून आसात मोगाळ भाव भयणीनो. आमचे विरोधी कोण न्ही गी. आमचे विरोधी कोण भावार्थांत अस्कत आसात. खऱ्या देवाची वळख कोणाक जावना तींच आमची विरोधी, आमचे दुस्माना. पूण कोणाक देवाची वळख जाला, भावार्थांत आसात, तांचे वरवीं आमकां प्रॉब्लेम आसात गी. ती आमकां आणखी आदार दितात न्ही गी. आणखी आमकां ते उत्तेजन दितात. देखून तुमी कोणेय द्वेश विरोध आसल्यार कांय खंत करूंक नजो. कोणाक देवाची वळख ना तांचे तावन आसा देखून आमी तांचे खातीर मागाजे. कशें मागाजे, सोम्या म्हाका तुजी वळख दिल्ल्या बरी, त्या भावाकी त्या भयणीकी तांकांय तुजी खरी वळख दी म्हण. देवाची वळख एकल्याक जाता पळय ती कोणाकच मागीर दोशीनात. ती तांच्या सांगाता एकवटान बऱ्यान जियेतात. आतां मोगाळ भावा भयणीनो पळया ह्या संतती विशयांत इल्लें आमी आयकूनच आसा वय मू. आदाम जालो, सेत जालो, अब्राहम जाली, इजाक जालो, जॅकोब जालो. 2 संतती जाले, 2 रुपां जालीं. आतां निमाणें पळया सैतान आतां राखूनच आसा. खंयची संतत खंय तावन येता म्हणून. निमाणें जॅकोब मोरतान एक प्रवाद करता. आमी आयकुया. परत्यान तो एक उल्लेख करता. उत्पत्तीचो बुक वस्वर 40 आनी 9 10 वेळ आमी आयकुया. ही संतत खंय तावन येता म्हूण तो एक उल्लेख करता निमाणें. जेनेसीस चॅप्टर 49 वर्स 10 वाच. रायाळ दांडो
जुदातावन पयस वेसो ना रायाळ दांडो जुदा म्हणच्या कुळी येता तो पयस सरचो ना आणि ताच्या पायामदली पदवेची बेतकाटी ताचो एकलो अधिकार चलोवपी येसर हा. आणि राष्ट्र जातली ताका विधेय. आता सैतानाक आनी एक क्लू मेळ्ळें ह्या संततीची. आता खंय तावन ही संतत येतली म्हणटा जुदा कुळी येतावन ही संतत येतली. देवान बसयल्ली संतत सर्पाची संतत नाश करची संतत येतली म्हणटाना सैतानाक आनी एक आता क्लू मेळटा. देखून आता सैतान कितें करता ह्या जुदाची कुळी आसा पळय त्या कुळयेच्या फाटल्यान पडटा. ही कुळी नाश करूंक तो पळयता. ह्या कुळयेन तावन कोणी जल्म नासलेल्या पर्यंत तो करूंक आतां ट्राय करते आसता. ह्या कुळयेन तावन कोणी एक जल्मोंक नजो जल्मोच्या पयलींच तो मारचें प्रयत्न करता. आमी आयकोवया कशें ह्या कुळयेक तो नाश करूंक पळयता. आमी पळोवया उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 30 आणि 8 1 तावन 11 आमी आयकोवया. थंय जुदा आनी तामारा विशांत ही संतत येवची आसा. देखून सैतान कशें ह्या संततीक आतां दोस्ता पळया. आमी आयकोवया जेनेसीस चॅप्टर 38 वर्स 1 to 11 वाच. त्या काळार जुदा आपल्या भावांक सोडून अदुल्लाम शहराच्या इरा नावाच्या एका मनशा सवे वस्ती करूंक गेलो. थंय एका कानानगन चलयेची ताका वळख जाली. तिच्या बापायचें नांव शुआ. जुदा तिचे कडेन लग्न जालो. जुदा पळय हो जुदा तिचे कडेन लग्न जाता. तिने ताका एक पूत दिलो. तिणें तिका एक पूत दिलो आणि ताणे ताका एर म्हूण नांव दवरलें. एर म्हूण नांव दवरलें. ती परतून गर्भेस्त जाली आणि अनेक पुताक प्रसूत जाली. अनेक पुता प्रसूत जाली. ताका ओनान म्हूण नांव दवरलें. दुसरो पूत ओनान म्हूण नांव दवरलें. परतून तिका एक पूत जल्मालो परत्यान तिका एक पूत जल्मालो आणि ताका शेला म्हूण नांव दवरलें. ताका शेला म्हूण नांव दवरलें. शेला जल्मातना जुदा केजेबांत असलो. आपल्या मलगड्या पुता हेराक जुदान एक बायल विंचून काडली. पळया मलगड्या पुताचें लग्न केलें एक बायल विंचून काडली. तिचें नांव तामार. तामार. पूण एराचे साल समकान खोटे आसले. सर्वेस्पराक ते बरें दिसलें ना. देखून सर्वेस्परान ताका जीवशी मारलो. पळया देवसार आतां कोणा भितर गेलो ह्या जुदाच्या मलगड्या पुता भितर गेलो. देवसार ताजे भितर वचून देवाक मानवान तेली चाल जियेशें करन देवाचो क्रोध ताचेर पडोवन संतत जायना तेल्या बरी केलें. कित्याक सैतानाक कळीत आसा ही आतां बसयली संतत कोणा तावन येतली जुदा तावन येतली म्हण तो एक पुताक भुरगें जावंक सोडिना. मागीर आयकोवया. तेन्ना जुदान एराच्या भावा ओनानाक सांगलें तूं तुज्या भावाच्या बायले कडेन लग्न जा. तिच्या दादल्याच्या भावान पाळूंक जायत्या कायद्या प्रमाणे तुझ्या भावाक संतत उपजाशी कर. परत्यान पळय संतत उपजाशी करच्या खातीर भावाच्या बायले कडेन लग्न जा म्हणटा. पूण ती संतत आपणाची जावची ना म्हूण ओनान जाणा जाल्लो आसलो. देखून हर एक पावटी आपल्या भावाच्या बायले लागीं संभोग करूंक वेताना तिका भुरगीं जायनाशी करूंक आपले वीर्य धरणीर शिमटयतलो. देवसर आतां कोणा भितर इगला हाच्या भितर इगलो. ताचे एक मनांत एक चिंता पडटा अळे तिका पूत जल्मात जाल्यार तो तुजो जायना तुज्या भावाचें नांव पडटलें. देखून तें भुरगें जायशें करिनाका म्हणून देवचा राजे भितर रिकता त्या दुसऱ्या पुता तावनी संतत जायना तेल्या बरी करता. मुखार आयकोवया. ताचें हें वर्तन सर्वेस्पराक मानवालें ना. देखून सर्वेस्परान ताचोय जीव काडलो. ताचोय जीव काडलो. तोय संतत नासतना मेलो. तेन्ना जुदान आपले सुनेक सांगलें तूं तुज्या बापायच्या घरा फाटी वच आनी म्हजो पूत शेळा वाडासर तूं विधव राव. आपलो पूत शेलाय जीव अगडायत म्हणल्या भियान ताणें अशें सांगलें आनी तामार आपल्या बापायच्या घरा गेली. ती आपल्या बापायच्या घरा गेली. थोड्या वर्सां उपरांत जुदाची बायल म्हणजे शिवाची मेली. दुखाचो काळ सोंपल्या उपरांत जुदा अदुल्लाम शहराच्या आपल्या इश्टा इरा सवे बकऱ्याची लवंग कातरूंक तिमनाक गेलो. आपलो माव बकऱ्याची लवंग कातरूंक तिमनाक गेल्ली. आतां पळय हांगा माव आनी सून परत कितें जातात एक जातात पूण एकामेका तांकां कळीत आसना हे विशय कितें म्हणून. आतां आमी आयकोवया. आपलो माव बकऱ्याची लवंग कातरूंक तिमनाक गेल्ली खबर तामाराक मेळ्ळी. तामार म्हळ्यार कोण ती तिजी सून तिका मेळटा. तिने आपली विधव स्त्रियेची मुस्तायकी काडली आनी एक वोळ पांगरून तिमनाच्या वाटेर एनाईम शहराच्या दरवट्या मुखार ती बसली. शेळाक प्राय बरयली म्हूण ती जाणा आसली पूण तिका ताचे कडेन लग्न करून दिवंक नासलें. जुदान तिका देखली आनी ती एकली चेडी म्हूण तांणी चिंतलें. प्रॉस्टिक्यूट म्हण तो चिंता म्हळ्यार सून म्हण ताका वळख मेळना ताका कळना अशें म्हण चिंता तो. तिचे तोंड तिणें दांपल्लें. तिचें तोंड तिणें दांपल्लें. तो तिचे लागीं गेलो. ती आपली सून म्हूण ताका कळीत नासलें देखून आपली सून म्हूण ताका कळीत नासलें देखून तिणें ताका सांगलें. हें अचानक घडलेलें घडीत. ती म्हणटा
तिका ताणे सांगले ये हांव तुजे कडेन संभोग करता हा. तिने जाप दिली म्हजे कडेन संभोग करूंक सोडल्यार तूं म्हाका कितें दिताय एक शर्त दवरता तूं म्हाका कितें दिताय ताणें म्हळें हांव तुका एक बकऱ्या पेल दिता हा. जायत तिने जाप दिली पूण तें तुवें धाडून दिसर तुवें कसली पूण एक वस्तू म्हजे लागीं दवरूंक जाय आं जुदान म्हळें हा. हांवें कितें हांगा दवरूंक जाय तें सांग कितें दवरूंक जाय तें सांग हांव दवरिता म्हणटा तो तिने जाप दिली तुजी मोर नाडो आनी बेतकाटी हांगा सोड पळया हे स्त्रियेक कळीत आसा आपल्या मांवा लागीं कितें आसा अधिकार आसा वो अधिकार ह्या जुजा संततीचेर आसा वो अधिकार तिका जायची आनी तिका कितें मनांत आसा तिका एक भुरगें जायची कितें जायची भुरगें जायची आतां दादले कोणीय थंयसर नात ताच्या पयलें घडीत तुमकां कळीत आसा सोदोम आनी गोमाराचो कितें जाला नाच जाला पुरा दादले काबार जाला दादले कोणूच नात ओ मांव एकलो उरला पूण तो मांव म्हणून सुनेक कळीत ना सून म्हणून मांवांक कळीत ना असलें दृश्य हांगा हां आतां कितें जाता मुखार ताणें ती तिका दिली हा. उपरांत ताणें तिचे संगी संभोग केलो आनी ती गर्भेस्त जाली गर्भेस जाली तामार आपल्या घरा पाटी गेली हा. आपले पांगरलेली ओळ काडून विधव स्त्रियेची मुस्तायकी ती नेसली आं जुदान अदुल्लम गांवच्या आपल्या इश्टा इराकडे बकऱ्या पीळ धाडून दिले हा. आनी ते स्त्रिये लागीं दवरलेल्यो वस्तू पाटी हाडूंक सांगले हा. पूण इराक ती मेळ्ळी ना हं. एनाइमाच्या मनशा लागीं ताणें विचारले हा. हांगा रस्त्या देगेर आसली देवदासी खंय आसा आं देवदासी ती खंय आसा तांणी जाप दिली हा. हांगा कोणूच देवदासी ना हा. हे आयकून तो जुदा सरशी पाटी आयलो आनी म्हणा लागलो हा. ती म्हाका मेळ्ळी ना हा. ते मात्र न्ही थंय देवदासीच ना म्हूण तांच्या मनशांनी म्हाका सांगलें हां जुदान जाप दिल्यो हा. जाप दिली हा. त्यो वस्तू तीच दवरूं हं. नाजाल्यार लोक आमकां बोट दाखोवन हांसतलो हं. तिका बकऱ्या पील धाडचे तें धाडून दिला पूण तुका ती मेळ्ळी ना हं. सुमार 3 म्हयन्या उपरांत ही खबर जुदाक मेळ्ळी आं 3 म्हयन्या उपरांत ती खबर आतां ताका मेळटा जुदाक तुजी सून एके चेडये बरी मिरायतली आ. आनी आतां ती गर्भेस्त जाल्या आं जुदान म्हळें तिका भायर हाडा आनी उज्यान लासून जीवशी मारा तिका भायर हाडटा आसतना तिणें आपल्या मांवाक अशें सांगून धाडलें आं कोणाच्यो ह्यो वस्तू गी ताचेच वरवीं हांव गर्भेस्त जाल्या पळया कोणाची वस्तू गी ताचेच वरवीं हांव ताका पयलें कळीत नासतलें कित्याक म्हळ्यार ती वेस बदलून आयिल्ली सून म्हूण आपली ताका कळीत नासतना घडलेलें घडीत तें आं ताचेच वरवीं हांव गर्भेस्त जाल्या ही मोर नाडो आनी बेतकाटी कोणाची म्हूण सोदून काड पळया ताजो अधिकार तिणें कितें केला जुदाचो घेवन सोडला मुठी भितर घेतला देखून तिणें पयलें तो दांडो आनी म्हळ्यार अधिकाराचो घुर्त तिणें घेतिल्लो जुदाक तांची वळख मेळ्ळी आं ताणें म्हळें ती म्हज्या की चड नितीन चल्ल्या आं हांवेंच म्हजो कायदो पाळोंक ना तिका हांवें म्हज्या पुता शाला कडेन लग्न करून दिवंक जाय आसलें आनी जुदान तिचे संगी परत्यान संभोग केलो ना पळय कित्याक म्हळ्यार कळीत नासतना तें घडिल्लें घडीत परत्यान ताणें तशें केलें ना तिच्या प्रसूतपणाचो वेळ लागीं पावतना तिच्या गर्भांत जवळे भुरगे आसात म्हूण कळोन आयलें तिच्या गर्भांत आतां कोण भुरगीं आसात जवळे भुरगीं आसात परत्यान त्या संततीचो उल्लेख हांगा येता जवळे भुरगीं आसात ती प्रसूत जाताना ती प्रसूत जाताना एका भुरग्यान आपलो हात भायर घालो एका भुरग्यान आपलो हात भायर घालो तो पयलो बळी पडलोलो म्हूण कळचे खातीर आं. वैजिनीन ताच्या हाताक तांबडे सूत बांदले तांबडे सूत बांदले म्हळ्यार ट्विन्स असल्यार कळना न्ही कितल्याक आसता देखून ताका तांबडे सूत बांदले पूण ताणें आपलो हात भितर ओडलो आं आनी ताचो भाव पयलो बळी पडलो देखून तिणें म्हळें कसले चिराप तुवें तुजे पसूत केलें देखून ताका पेरेज म्हूण नांव दवरलें कितें म्हण नांव दवरलें पेरेज तेरेज न्ही पेरेज म्हूण नांव दवरलें उपरांत ताचो भाव जल्मालो आनी ताका जरा म्हूण नांव दवरलें वो पेरेज कोण म्हण तुमकां कळीत आसा गी कोण वो पेरेज वो जेस्सेचो पुर्वज कोणाचो जेस्सेचो पुर्वज वो पेरेज आतां जेस्से कोण दाविदाचो बापय पळया कशी संतत ती येता पळया कशी सैतानान नाश करूंक पळयली ती जुदाची संतत ताच्या पुताक भुरगीं जायनातल्या बरी हें नाश करूंक पळयल्यार कशें कशें एक विधानार तें थामार पळया ही संतत भायर पडच्या खातीर आपल्याच मांवा लागीं एक वड जोडून याच संतत जेजू क्रिस्त आयिल्लो मोगाळ भाव भयणीनो याच संतत थावन थामारा थावनूच आनी कोणाय थावन न्हय आतां पळया पेरेज कोणाचो पुर्वज जेस्सेचो पुर्वज जेस्से कोण दाविदाचो बापय आतां ही संतत दाविदा मुखांतर दिसून येता आमी आयकुया धर्मची कृत्यां आवस्वर 13:22 ओळ
पळया ही संतत आतां कशी दावीद आतां दिसून येता. दावीद देवाक मानवालो म्हणटा. पेरेज आतां म्हणून तो आयिल्लो. पेरेज जेस्से मागीर दावीद. आतां ती ओळ आमी आयकुया. उपरांत देवान ताका सांडलो देवान ताका सांडलो. आनी दाविदाक तांचो राय करून उबारलो. दाविदाक तांचो राय करून उबारलो. ताचे विशयान साक्ष दिवन देवान म्हळें, ताचे विशयान सास दिवन हांगा सर पदवीदार देवस म्हणटा. एस्सेचो पूत येस्सेचो पूत दावीद म्हज्या माना सांगडो आ. म्हाका मेळ्ळा. आतां ह्या दाविदात हांव ही संतत येता म्हणून सैतान आतां कोणा भितर रिकता. त्या कालाचो राय कोण जावन आसलो. साऊल भितर देवसार रिकता. आनी वो साऊल भितर साऊल राया भितर वो देवसार सैतान रिगोन ह्या दाविदाक नाश करूंक पळयता की पळयना. कितलीं वर्सां नाश करूंक पळयता जाणात की तुमी. 13 वर्सां तो राय म्हणून ताका पाटो बांदल्यार, राय म्हूण ताका अभिषेक केल्यार, सामेल प्रावादीन ताका तेल आयल्यार वो साऊल ताका राय म्हूण स्विकार करता की ताचो जीव काडूंक 13 वर्सां मोगाळ भावबडीन वो देवसार साऊला भितर वचून त्या राया भितर वचून दाविदाक नाश करूंक पळयता. पूण दाविदाक नाश करूंक जालें गी ताज्या वरवीं. दावीद इतलो विश्वासी रावता देवाक. दावीद इतलो प्रामाणीकपणान जियेता की दाविदाक तो ही संतत बसयता की बसयना. त्या दाविदांतल्यान मागीर येवचो कोण येवचो. मागीर तुमी आयकला न्ही, वाचला न्ही गी. खंय जेजू क्रिस्त कोणाच्या संततींत हांव आयिल्लो. पण संततीचें मूळ पळय कशें देवसरान कितल्या जाणांक नाश करूंक पळयला. उपरांत दाविदाच्या संततींतलो जुजे आनी मोरये मुखांतर कोण जल्माता. जेजू क्रिस्त जल्मालो. जेजू क्रिस्त जल्माल्या उपरांत सैतान आतां कोणाच्या फाटीं पडटा. जेजूक सोडता की तो. ल्हान भुरगो आसतनाच ताका जिवेशी मारूंक प्रयत्न करता की करिना. त्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताच्या निबान ताणें कितल्या भुरग्यांक जिवेशी मारले एकच दीस. 2000 चरख्या भुरग्यांचो जीव काडटा. सगळ्या बायबलान ते जेरेमिया प्रवादान पयलोच तो प्रवाद केला. रामांत एक ताळो आयकतलो, स्त्रियांची बोबाट आयकतली म्हणून. कित्याक ओ सैतान ओ देवचारी संतत नाश करच्या खातीर मोगाळ बाबडीनो कसले प्रयत्न करता पळया. पूण जाल्यार ताज्या नाश करूंक तें जालें गी जावना. पयलो आदांक तो नडटा. उपरांत जेजू येता, जेजूक तो नडटा, प्रवाद्यांक तो नडटा. आनी आतां आमी ताजेर विश्वास दवरलेले आमी भुरगीं. आमकां तो सोडता गी. आमकां सोडीन आमकां तो नडटा. पूण आमकां कितले नडल्यार, ताणें कितले विरोध केल्यार आमी ह्या देवाच्या संततींतल्यान, ह्या एकवटांतल्या, ह्या भावटांतल्या भायर वचोंक ना मोगाळ भाव भयण्यांनो. आमी आयकताले ताचेर विश्वास दवरले. जुवांचो वांजेला वचोरी 1:12 वळ आमी केन्ना जाता देवाची. त्या संततीत आमी खेदाळा येता. जायते पडी आमी आयकलां. जॉन चॅप्टर 1:12 वाच. पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें. देवाची भुरगीं आमी केदाळा जाता. ही संतत, ही देवाच्या संततीत आमी येताना जेजू क्रिस्त तुजो आनी म्हजो देवाचो पूत तो सडवणदार ताका आमी स्विकार करतना मात्र आमी देवाच्या संततेंत येता मोगाळ बाबडीनो. रोमन कॅथोलीक, सिरियन कॅथोलीक आनी आतां जायते ग्रूप आसात पळय मू. तांत वाचल्यार आमी देवाची संतत न्हय. गलातकारांक बरयल्लें 15:3 वळ 20 आनी 7 वाच. गॅलेशियन चॅप्टर 3:26 आमी आयकुया. नी जाय की तुमी समेस्त बावर्ता मारिफात जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत देवाची भुरगीं. खंयच्या मारिफात. जेजू क्रिस्त आवडता मारिफात जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना आमी कोणाची भुरगीं. देवाची भुरगीं म्हळ्यार आमी देवाची संतत मोगाळ भावबडीनो. आतां देवाची संतत देवाची भुरगीं म्हणटना कितें देवाचें आसा तें आमचें वैगी न्हय. सगळें आमचें. शांती, समाधान, संतोष आनी जिवीत, भलायकी, आशिर्वाद कितें आसा पळय तें सगळें कोणाचें जाता. तें आमचें जाता. कोणाच्या एकवटांत. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना आसलेली मात्र देवाची भुरगीं मोगाळ भाव भयण्यांनो. हें सत तुका आनी म्हाका जाणा जायची. आमी ह्या संवसारा प्रमाणे जियेतना आमी देवाच्या एकवटांत आसता गी ना. देखून आमी जायत्या फावटी आयकलां न्ही गे आत्म्या प्रमाणे जियेतली मात्र देवाची भुरगीं म्हणून. आतां मुखार वास. तातूंत 26 मुखार वास. पवित्र स्नाना वरवीं आं. क्रिस्ताच्या एकवटाक आयिल्लेली तुमी आं. सगळीं क्रिस्ताक नेसल्यात. आमी सगळीं क्रिस्ताक नेसल्या. पवित्र स्नाना मुखार आमी आमचें एकवट जोडला. या फुडां जुदेव आनी ग्रेक, जुदेव आनी ग्रेक, गुलाम आनी स्वतंत्र, गुलाम आनी स्वतंत्र, दादलो आनी स्त्री म्हणलो दादलो आनी स्त्री म्हणलो भेद तुमचे मध्ये ना. आमच्या मध्ये ना. तो संवसाराक मात्र. बावडत्या मध्ये तो भेदभाव ना. आमकां ना म्हणटा. तो कोणाक आणखी क्रिस्ताची वळख जावना पळया. ताच्या एकवटांत कोण येवनात पळया तांकां मात्र. आमकां कांयच भेदभाव. आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं न्ही गे. देखून देवरिगे पुत्रियारू इल्ला देवरिगे पुत्रारू मात्र म्हणटात.
ದೇವರಿಗೆ ಪುತ್ರಿಯರು ಇಲ್ಲ, ಪುತ್ರರು मात्र. ते खाली एक देवाचे योजन जाऊनच्या खातीर दादलो आनी स्त्री म्हूण कुडींत मात्र ताणें केलां शिवाय अत्म्यात आमी देवाक सगळीं आमी एकच. देवರಿಗೆ पुत्रियरू ಇಲ್ಲ, पुत्रारू मात्र. देखून आमकां कांयच भेदभाव ना. आनी मुखार तुम्ही समेस्त जेजू क्रिस्त थंय एक तुम्ही समेस्त जेजू क्रिस्तात एक आणि तुम्ही क्रिस्ताची वैज जाल्यार आणि तुम्ही क्रिस्ताची वई जाल्यार तुम्ही अब्रामाची संतत तुम्ही अब्रामाची संतत. असे बसवण्याप्रमाणे हा. दैजाची वारिसदारी तुम्ही. आता अब्रामाची संतत म्हणताना व्हडो आयकल्यान तुमकां उगडास आसा की अब्रामाक देवान एक आशिर्वाद बसयल्ले वय मग कसली आशिर्वादा बसयल्ली? आकाशाच्या नेकेत्रा बरी आणि धरणीच्या रेवेच्या कणा बरी. आत्मीक आशिर्वादाय आमची जातात आणि भौतीक आशिर्वादाय देखून देवाची तुका खरी वळख जाला पळय तूं दुबळो न्हय मागीर. हां, अब्रामाच्या संतती तेजेर आमी दुर्बळे न्हय, आमी ग्रेस्त. भौतीक ना जाल्यार सोड आत्मीक आशिर्वाद आसा दिनात. आज सगळ्या प्रास ग्रेस्त कोण जाणाय खऱ्या देवाची वळख जाला ताच्या प्रास कोणी ग्रेस्त आसा की ना? आमी एका सभेच्या शिकवण्यात आयकल्ले न्ही की खंयचे स्मिर्नाच्या सभेक सांगता न्ही की पवित्र आत्मो न्ही की तूं दुर्बळ जाल्यार अनेक रितीन तूं ग्रेस्त म्हणटा. कित्याक अनेक रितीन ग्रेस्त म्हळ्यार तुका खऱ्या देवाची वळख जाला. आतां खऱ्या देवाची वळख जाल्यार सगळीं रस्त्यां दोळ्याक दिसता ते परत कोणाचें? देवाचेंच, आमचेंच. सगळें आमचें मोगाळ भाव भयण्यानो. देखून अब्रामाच्या संततीत मेळटाना आमी देवाची संतत, क्रिस्ताच्या एकवटांत मेळटाना आमी देवाची भुरगीं. आनी देवाची भुरगीं म्हणटाना अब्रामाक तो बसयलो तो आशिर्वाद ते बेसांवां सगळीं कोणाची? आमची मोगाळ भाव भयण्यानो. देखून आमकां खंय गेल्यार अळे ही देवाची संतत. कशें सिलासाक आनी पावलो कितें म्हणलें? हे परमोन्नत देवाचे सेवक न्हय मागण्यान, आमच्या जिणयेन, आमच्या सालींत आमकां पळयल्ल्या कोणेय सांगा अळे देवाचो भुरगो, अळे देवाचो सेवक. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, हे आशिर्वाद आमचे थंय आसा. हे आशिर्वाद आमकां देवानी एक केला, एकवटयला. याच एकवटांत आमी घट जावया. क्रिस्ताचो एकवट आणकी घट आमी करया. आनी की मोगाळ भाव कोणाकी देवाची वळख ना तांकां आमी वळख दिवया. एकवटां धाडया, अब्रामाच्या आशिर्वादां धाडया. देव आमकां हे भाग फावो करून दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.